The road project from Agonda village panchayat to Mudkut Betul in Kankona, tendered in 2021 and due for completion in 2022, remains unfinished. Shubham Kumar Pant alleged that despite funds being released, the hot mix and carpeting work is pending and officials have not responded to repeated queries. आज आम्ही आहात ते मुडकूड बेतुल या गावान जालें कितें काय म्हणल्यार एक हांगा एक टेंडर पडलो. टेंडराचें नाव आनी सब्जेक्ट आहा इम्प्रुवमेंट ऑफ रोड फ्रॉम आगोंदा विलेज पंचायत ऑफिस टू मुडकूड बेतुल बाय प्रोवायडिंग हॉट मिक्स कार्पेट इन VP आगोंदा काणकोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी. हे टेंडर इश्यू जाल्ले तेका 2021 आनी तेजो टेंडराचो टायम आसलो 270 days आनी तेगेलो 22 तेणी कंप्लीट करपाक जाय आसलें. आयज आमी पळोवंक शकता हो इनकम्प्लीट रोड दवरलो आहा तेंच्यांनी. थंय पर्यंत तेम केला आमचे लाखणेश्वर देवूळ आहा फाटल्यान थंय पर्यंत तो केल्लो आसा आनी बाकीचो जो तुगेलो पंचायती कडेन पर्यंत वचपाक जाय आसलो तो रोड तुगेलो तसोच पेंडींग दवरलो आसा. आज आमी जेन्ना तुगेल्या ऑफिसरांक विचारलें तेन्ना ऑफिसरान तेमचे कॉरस्पॉन्डन्स कांय केल्ली ना. आतां RTI म्हाका RTI कॉपी आतां फाल्यां मेळटली म्हूण सांगला. आमच्या ह्या गांवच्या लोकांनी म्हाका एक स्पेशली 2-4 फावट फोन करून सांगले शुभम बाब तूं येवन हिंगा पळय हिंगा कितें जालें तें आनी कसलो गोलमाल चल्लो आहा तो. जाल्यार आमी पळोवंक शकता की हिंगच्यान तुगेलो मुखार आहा तो रोडाची अवस्था पळोवपाक ना आनी हो जो गव्हर्मेंटाचो फंड आतां ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान तुगेलो काम करनासतना तेका अर्दो पयसो तेणें काडलो. कित्याक ते जितलें काम केलें खंय तांकां काडपाक परमिशन मेळटा अशें म्हणून म्हाका कोणी आतां डिपार्टमेंटान सांगला. पूण समज तेमचो जो वर्क ऑर्डरीचेर जो तुगेलो टेंडर आसा वर्क ऑर्डरीचेर जसो तुगेलो एक्झिक्यूट केलो ना म्हूण तेमच्यान जाल्यार तेका ब्लॅकलिस्ट करूंक जाता नाल्यार तेका एक फायन मारूंक जाता. पूण तेमी अजून ते कांयच प्रोसिजर केल्लो ना. आयज 2022 आनी आयज आमी हा 2027 लागीं पावले आतां. पूण कशें तुगेली ऑथॉरिटी चलता हेतून जबाबदार आतां कोणी घेवची. आतां खरें म्हणल्यार आतां ह्या डिपार्टमेंटान तेजेर एक्शन घेवंक जाय आसली. ह्या डिपार्टमेंटान जेन्ना लोकांनी प्रश्न केलो तरी तेंचे कडेन कांय जाप ना, कांय सांगूंक सोदना आनी 5 वर्सां जालीं तुगेले आतां सुशेगाद आहा. काही आमदार म्हणतात की हिंदू खत्रे में है, हिंदू खत्रे में है. आणि हांगा लाखनेश्वर देवस्थान आसा, बरें व्हडलें देवस्थान, भरपूर भाविक येतात आणि ह्याच एरियेचे देवस्थाना एरियेचे भितर येतात भायर येतात थंय डांबर घालना हाजे वयल्यान हिंदू खरेंच खत्रे में है. आज आमी पळोवंक शकता की खंय तरी आमच्या ह्या हितून एक कोणूच तरी एडमिनिस्ट्रेशन आमी सारकें ना म्हणल्यार जाता. आयज खऱ्या अर्थान ह्या डिपार्टमेंटान तेजेर एक्शन घेवंक जाय आसलें की हो जो रोड आहा हो कोणाचो पयसो, हो टॅक्स पेयराचो पयसो आनी टॅक्स पेयर आनी समज आमी गांवच्या लोकांक थंयचो पास करून येता कोण कोणाची फेवर करना. जावंक जाय पूण तरी आसतना तुमच्यानी एक एक्झिक्यूट करूंक जायना जाल्यार तुमी एक टेक्निकल मनीस थंय बसला कित्याक? कितें करपाक बसला? हे कोणाक सांबाळपा खातीर राजकारण चल्लां म्हळ्यार तूं जाय तें कर आमी तुका कांय विचारना अशें. आयज पर्यंत तुगेलें अशेंच चल्लें आसलें. पूण आमी जेन्ना जेन्ना खंय तरी जाप विचारपाक वयता जेन्ना तुगेलो प्रश्न करता तेन्ना आमकां कळोन येता की जी कामां जावपा आसलीं आनी खरें जाता आसलीं तरी आसतना तुमी सुशेगाद दवरलें कित्याक कोण जाप विचारपाक ना. कोण तांकां विचारूंक सोदना कित्याक विचारलें जाल्यार तेंचेर खंय नाल्यार खंय प्रेशर हाडटा. कोणाचे तरी फोन येता, आमकांय खूब जाणांचे फोन येता. पूण जेन्ना आमी फोन येता आमी इतलेंच सांगता जें तुमी काम आहा तें वेवस्थीत करा, आमची तुमचे कडेन कांयच अपेक्षा ना. समज करना जाल्यार तुमी रेडी रावा. आमचे कडेन सरकार 5 डॉक्युमेंट्स मागता समज धर तातूंतले आमी 4 डॉक्युमेंट्स लायले जाल्यार आमचें खंयच काम जायना. 10 किलोमिटर समज जर रोड हॉटमिक्स पास जाला आनी 5 मिटरूच हॉटमिक्स घाला जाल्यार ताजें कायद्यान बील दिवं येना. तरी हांगा ते अधिकारी तांकां सपोर्ट करतात. पळय कशें हाजे तो म्हणल्यार तुगेले आतां तेका तेजो फिक्स पयलीं दवरपाक पडटा गॅरंटी परफॉर्मन्स गॅरंटी दवरपाक पडटा ती दवरली आसा. पूण तेमी कितें करपाक जाय हो कायद्या भितर चेंजीस हाडपाक जाय. तेमी कितें म्हणटा जसो तुगेलो हाफ रोड केलो तेमगे प्रोसिजरान बसता काडपाक जाता म्हूण. पूण म्हाजी एक सरकारा कडेन मागणी आहा पळय अशेंच तुगेले कितलेशे कडेन उरतले. आयज आमी हो हायलायट करता खुबशे जाण तुगेले हायलायट करना हो असो पेंडींग दवरून तुगेलो कॉन्ट्रॅक्टर सोडून गेल्ले आहा आनी ते आतां म्हणटाले आमचे कडेन जावचे ना. परत रिटेंडर काड, परत तुगेलो एस्टिमेट कर, एका प्रोसिजरा परत आनी एक मुखाल्लो रोड जातले आनी एक 1.5 वर्स 2 वर्स वयतले. जाल्यार हेजी जबाबदारी एक त्या कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो नाल्यार तुगेलो एक तर ब्लॅकलिस्ट करतो नाल्यार ताबडतोब तुगेलो हिंगा हॉटमिक्स घालपाक लावची. ही आमची सरकारा कडेन आनी PWD कडेन मागणी आसा.